असं सोड. ओके, हांव श्रेया. मातसो फाटी वच मॅडम, मातशी फाटी वच. हांव श्रेया आनी आयज हांव आमच्या जीएमसीन जो प्रॉब्लम जाता, जे कॉमन लोकांक प्रॉब्लम जाता, गरीब लोक आमचे गुळ गावडी, कुळमी, एसटी लोकांक जे प्रॉब्लम जाता, चडशे लोक जे शिकलेले ना तांकां प्रॉब्लम जाता, तेज्या खातीर हांव येयला. पयर न्हू तेजे मारयो, पयरच्या दिसा एक वेर्ना जी फॅमिली आसा, तेंच्या घरान एक व्हडलो चेडो आसा मारियो म्हणून. तेका कोणें, चेडो म्हणटा कितें, आपूण वयतालो वेर्नाच्यान लुगट हाडपाक आनी मडगांव वयताना तेका कोणें कोण फॉलो करतालो. अशें तेका पयलीं बी जाला. तेका कोणें मारून उडयला कितें कांय खबर ना, पूण तो स्टेटमेंट आतां जागो जावन दिता की आपणाक खंय कोण फॉलो करतालो आनी पळय आपल्या गोमटेक सुरी लागला, हें लागला करता. एक्सिडंट जाल्लो मनीस आसता पळय, तेजे पांये झरता हांगासून हांगा, कितें तरी जावपाक जाय. तेका फाटल्यान माक ना, हांगा खंयच माक ना, पूण तेजे ही बोटां जशी पांयांनी चिड्डोन जावं कितें चिड्डोन मारना तशी जाल्या. तेजी आख्खी तकली हें सुटला, हें सुटला, तेजें हें सगळें सुटला. तेका ब्रेनान खंय तरी प्रॉब्लम जाला आतां. सो पुलीस कितें म्हणटा, सेल्फ एक्सिडंट. ते आतां खंयच्या बेसिकाचेर सांगता ते बी आमकां खबर ना, पूण चेडो जो विक्टीम आसा तेज्या स्टेटमेंटाचेर हेजेर तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपा जाय आसली. इन्क्वायरी करूंक ना. हेंकां डावट आसा एलेक्स सिक्वेरा, मागीर कोण? टोनी. टोनी, तुका सांगता. टोनी मारियो आणि मारियो पेरेला आणि पंच मेंबर आता मारियो मारियो पेरेला आणि मार्टीन पेरेला. परेरा. हय, आणि टोनी डिकॉस्टा. ओके, आनी एक गजाल सांगता हांव. आतां हे लोक आसता पळय, हेंकां आमचे भाशेन स्ट्रेट उलोवपाक जायना. तेंचें उलोवप कशें, हांगाचें थंयचें थंयचें करून तें उलोवप, तें सजमोवपाक काळीज जाय. असल्या लोकांचें अंडरस्टँड जावपाक काळीज जाय, खरें मन जाय. तें कितें सांगपाक सोदता तें खंय तरी तेज्या भावाचो विटनस घेवंक ना, ना काय ना. तेजो स्टेटमेंट घेतला पुलिसांनी? अजून पासून पुलीस स्टेटमेंट दिवपाक येवंक ना. तो उलोवपाक जाता तेज्या. सो हांव हांगासर विश्वजीत राणे जो हेल्थ मिनिस्टर आसा, ह्या भुरग्यान तुका आख्खी रात सकाळी मेरेन तो तुका फोन करता. एक हेल्थ मिनिस्टर आख्ख्या गोंयचो जाता आनी हेल्थ मिनिस्टर फक्त गोंयचोच जायना. जर हेल्थ वायज कोण एमर्जन्सी फोन करता तुजे कडेन, तो लाख रुपया जावं जमीन मागपाक फोन करिना. तो तुजे कडेन भावाचो जीव वाचोवपाक लागून हॉस्पिटलान जे तुज्या ओपीडीन जे प्रॉब्लम जाता ते सांगपाक आनी मातसो सर माझ्या भावाक ट्रिटमेंट चालू करा म्हणून तुमचे कडेन फोन करपाक तेजी आवय, भयण आनी तिचे भाव फोन करताले. तेणें एक सेकंड फोन घेवंक ना, ना तेणें आयकून घेवंक ना. मागीर सीएमाच्या पीएक फोन केलो, मोविन कुतिनोन फोन केलो. तो दाबोलीमचो मिनिस्टर आसा, तो खंयसरूच लागना. तेका फोन नंबर दिना फुडें तेणें सोमतो तेका हेल्प पावयलो. आतां जी जीएमसीची ओपीडी आसा, एक्सिडंट पेशंटाक कशें ट्रिटमेंट दिवपाक जाय, ह्या जीएमसी ओपीडीन जी डॉक्टर आसा, जी हिंदी बोल बोलता, खंयची मराठी बोल बोलता, अशें दिसता खंय तरी आमकां इन फ्युचर तेलुगू, मलयाली शिकचें पडटलें, कित्याक डॉक्टर ते भाशेन थंय आसा. ओपीडीचे डॉक्टर जे आसा, लायनीन बसता, "That is not my case, this is not my case," हे चालू जाता. एक पेशंटाक नंबर वन येता, जे सगल्यांकूच जाता, त्या हितून तो मनीस पेशंट कसो कंट्रोल करतलो? तेजे कडेन उलोवपाक जायना, तो तरी सांगता, म्हाका मुतपाक येयला डॉक्टर. डॉक्टर म्हणटा, नर्सीक सांग. नर्स म्हणटा, वचोन मुतपाची पाट बाथरुमानसून हाड. बाथरुमान पाट ना. मागीर म्हणटा, बाटलेन मुतय ताका. हे ओपीडीची गजाल ह्या विश्वजीत राणेन तांकां सांगपाक जाय की डॉक्टर्स आनी नर्स, तुमी हांगासर कितें करपाक आसा? गव्हर्मेंटाचे पयशे खावपाक आसा, एसी खावपाक आसा, तो फक्त आमी डॉक्टर म्हणून झेत मारपाक आसा काय तुमकां मिनिस्टरांची पावर लागता? आयज आमकां सीएमाच्या पीएक मोविन कुतिनो एका फोन करीसर डॉक्टरांनी कित्याक हें करपाक जाय? ते मनीस न्हू, एक पेशंट आख्खो फुटला, रगत आख्खें व्हांवता, रगत उकता. तो तेजो व्हिडिओ आसा, ओपन कर, दाखय. तुवें काडला तो. तो भुरगो रगत उकता, नाकानसून कानानसून रगत काडटा. त्या पेशंटाक पळोवपाक डॉक्टर येना. तकली सकयल घालून कुड्ड्यापणा करताले. कित्याक लागून विश्वजीत राणे, हांव त्या मिनिस्टराक विचारूंक सोदता, तूं हेल्थ मिनिस्टर जावन हे भायल्या दिल्लीचे डॉक्टर हाडल्या पळय, हे आमकां गोंयकारान गोंयच्या हॉस्पिटलान कॅर घेवपाक लागून हाडला, तेंचो जीव वाचोवपाक हाडला, नाका न्हू, वाचोवपाक हाडला काय तुवें तांकां थंय टायमपास करपाक हाडला की बाबा हा, इतलेच लोक वाचपाक जाय आनी इतल्या लोकांचे बॉडी आमकां मेळटली म्हणून न्हू? हांव म्हणटा, वर्ल्ड नंबर वन हॉस्पिटल म्हणटा तुमी, जाल्यार वर्ल्डाचो नंबर हॉस्पिटल कसो जातलो? आयकना. विश्वजीत राणे तांकां उलोवपाक जाय, सांगपाक जाय. जर तुमच्या कडेन हेल्थ मिनिस्टरा कडेन जायना जावं हॉस्पिटल डिना कडेन जायना जाल्यार आमकां सांगात. आमी सोशल वर्कर थंय रावता. तेंचे मूत कोण पेशंटाक कोण ना तेंचे पळोवपाक आनी स्पेशल एक्सिडंट तेंची घेवपाची गरजेची आसा. कित्याक ते भियेल्ले आसता, रगत व्हांवता तेंच्या फुड्यान कोण ना आनी कितल्या लोकांक कळना कितें करपाचें, खंय वचपाचें तें. आयज आमी खरें म्हणटा, तो मोवीन आसा, मोवीन सर कोणूय जावं, तो आमकां कसलो बी जावं, कळ्ळें न्हू. आनी तो सीएमाचे हांव जाल्यार खरें सांगता, त्या भुरग्याक खंय तरी आयज तो उलोवपाक लागलो, फाटाफाट ट्रिटमेंट न्हू, तेंचो आमी उपकार मानता. जाल्यार जीएमसी हलगर्जीपणा करता सगळे काम पेशंट खातीर? कॅरूच करिना जीएमसी, कॅरूच करिना गरीब लोकांक. जाल्यार थंय स्कॅनिंग करता पळय, उधर डालो, उधर डालो, उधर डालो, लेकिन उधर कोई नहीं है. ते कितें आमी करपाचें स्कॅनिंग आतां, सोनोग्राफी? पेशंट फडफडटा जाल्यार आनी रिपोर्ट येयले ते हात लायना. ब्लड स्टॉप तरी कितें करपाक जाय, ब्लड क्लिनींग करपाक जाय. हे फर्स्ट एड आमी लोकांक सांगता, एडवर्टायजमेंट करता की एक्सिडंट जालो पयलीं फर्स्ट एड कर, जाल्यार हॉस्पिटल कित्याक फर्स्ट एड करिना? पेशंटांक फर्स्ट एड ट्रिटमेंट कित्याक दिना? ब्लड क्लिनींग करिना ना, तांकां ब्लड स्टॉप जावपाक जाय तें करिना. आं, तो रगत खूब उगता मरे तो. सीएम हेका विश्वजीत राणे कशें दिवंक सोदता तूं? हांव विश्वजीत राणेकूच दिता. तुमकडे सोशल वर्कर हॉस्पिटलान आसा काय तांकां खबर ना. ना जाल्यार आमच्या असल्यांक ताणें अपॉयंट करचो, जे स्पेशली ओपीडीन कडेन. तुमचो पगार पगार काय नाका आमकां, जाय फक्त आमचो लोक वाचलोलो आनी जो तेंचो भंय आसा की आपलो चेडो मरतलो, आपलो घोव मरतलो, आपलो बापूय मरतली, आपली आवय, भुरगे मरतले, हो भंय आसपा जायना. जर ट्रिटमेंट सारको जाता आनी ट्रिटमेंट जाता आनी मेन व्हेरी इम्पॉर्टंट, विश्वजीत राणे, तुज्या ओपी गरज आसा मनशापण. मनीस कसो ताका तुमच्या कडेन व्यवहार करपाक जाय हें पयलीं जाय. वयर जे हॉस्पिटल आसा, जे हेड करता वॉर्डान, ते डॉक्टर्स आनी सिस्टर्स are very good, ते वायट ना. तर आमच्या गोंयचे भुरगे आसा कामाक, ते बरे ट्रिटमेंट दिता, पूण OPD is worse than worse. अशें दिसता की ओपीडी न्हू, आमी यमदूता कडेन येयला कशें दिसता. Thank you.